3 डिसेंबर 2006 शाणू गांवकाराची फामील हो दीस कसोच विसरपाक शकना। फेस्ताक वता म्हूण सांगून भायर सरिल्लो मनीस परत घरा आयलोच ना। ताची बॉडी हाताक केन्ना लागली ना। ताचे 2 पूत, एक चली आनी घरकान्न ताची आजून वाट पळयतात। आपल्याक कांयच नाका, आपल्या घोवाक न्याय मेळूं दी म्हूण शाणूची घरकान्न मागता। केन्नाचे मिसिंग जालो तो? 2006 डिसेंबर 3 डिसेंबर 2006 कुतो न्यायच गावल्या पुरो आनी आमी कांयच मागना। इतकेच आमकां सारकें मेळोंक जाय। आतां कित्याक मेळचो ना? मेळोंक जायोच न्हू। 70तल्या 10 वर्सां आदींचे शाणू गांवकार बेपत्ता प्रकरण वाळपय पुलीस उस्तूंक लागल्यात। आपल्या भावाक न्याय मेळटलो म्हूण शाणूच्या व्हडल्या भावाक आशा दिसता। पुलिसेन खंय ताका शेनवारा चौकशेक आपयल्लो। कितें गजाली आमी 10 वर्सांची गजाली फाटल्यान आसा न्हू। अशें हीच गजाल आमकां केन्ना न्याय मेळटलो आज अर्दे पाट मेळ्ळो असो दिसलो न्हू अशें म्हणटा। तुमकां आतां आयज ती परत केस स्टार्ट जाली न्ही, म्हणून तुमकां दिसलो की अर्दो न्याय मेळ्ळो अशें दिसता तुमकां? दिसतलो अशें दिसता। आतां पळया सरकार कितें करता तो। आरोप आमी कोणाचे करपाचो ना, फक्त असो आमकां एक न्याय मेळचो। केस म्हणजे तो कामार वचून येयलो आनी संग सुमार मोटरसायकली हांगा गेलो म्हणटा ते। फेस्ताक वयता म्हणून मोठ्यान शर्ट बी घातलो तो घेतलो आनी गेलो। मागीर तो रिटर्न येवकच ना? येवकच ना। मागीर तुमी कितें केलें? मागीर तुमी केस पुलिसीन पयलीं लोकांनी सोदलो, सगळे गांवभर लोक जिपी घेवन सगळ्याक सोदले 2-3 दीस। आनी मागीर सगळे गांवांत भुरगे मेळटा थंय जिपी घेवन गेले आनी खंय पुलिसांनी कांय ना। मागीर सोदाप चालू आसा। आमी 2-3 फावटी चवकशी केली, चालू आसा। ते कितें संशय बी कोणाचो आसा जाल्यार सांग म्हणटाले। आमी म्हणलें संशय कोणाचो म्हणून सांगा। आतां तुमकां दिसता कोणाचेर संशय आहा काय? आतां संशय म्हणजे हे जग जाहीर जालां न्हू। संशय म्हणजे कसो कांय कळना। हे आतां न्याय दिवचो इतलोच आमकां आतां सरकार। तुमकां आतां फाटल्या 2 दिसांनी पुलिसीन आपूण व्हरलेले बी कितें सांगलें तुमकां? हें विचारलें केन्ना गेल्लो कितें गेल्लो अशें। केन्ना आपूण व्हरलें? आतां 3 शेनवार दीस। शेनवार हेच विचारलेलें? हय। आनी हें तुमकां सांगलें तशेंच सांगलें आनी ते विचारताले कोणाक वळखता अजिताक कोणाक तरी म्हणून। आमी म्हणलें हांव भावान कितें वळखता म्हटलें। हांव म्हटलें वळखना अशें कितें नांव घेतलें। आनी कितें तरी पिस्तूल आसलें काय म्हण विचारपाक लागलें। आमी म्हणलें पिस्तूल कोणाचें आमी पळोवंक वचना न्हू अशें। घेवन येयले दोगे जाण ते वयपाचे आसले। हो भायर सरपाक येयलो घरा कडेन, भायर सरलो आनी गेलो। पूण तेजो फ्रेंड तेजी वाट बघतालो थंय वडा कडेन बसोन। आतां दोगे जाण आमी वयतले म्हणून, पूण तो थंय पावत ना वडा कडेन। फेस्ताक वचपाचें? फेस्ताक ओल्ड गोवा। ओल्ड गोवा। तो तेज्या फ्रेंडा कडेन पावत ना। बीजेपीचो पर्याय उमेदवार विश्वजीत राणेचो आदलो ड्रायव्हर सतीशाची जबानी घेवप चल्ल्या। शाणू गांवकाराचो खून जातना आपणे पळयल्लो म्हूण खंय तो सांगता। ताचे वेगवेगळ्या जबानीचेर प्रकरणाचो घुस्पो पुलिसांकडे सुटना। सुतावेल्यान स्वर्ग गाठपाचो प्रयत्न चल्ला। कितेंय आसले तरी शाणूची फामील घरच्या हुमऱ्यार न्यायाची वाट पळयत बसल्या हें मात खरें। प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार।